नमस्कार. पळोवया प्रायम खबरो. गोंय विधानसभेचे येता ते अधिवेशन चड करून हायटेक आनी पेपरलेस. विधिमंडळ सचिवालयाचे आयएसओ प्रमाणीकरण करपाचे यत्न. सभापती राजेंद्र आर्लेकराची 3 कोटींची येवजण. गोंय ड्रग्सांचे केंद्र म्हणून जगभर जाला बदनाम. फामाद आयरिश रॉकस्टार बॉब गेल्डॉफान दिलो पुरावो. गेल्डॉफ म्हणटा तो गोंयाक वळखता फक्त बऱ्यापैकी ड्रग्स मेळपाची सुवात म्हूण. अजून शी पडपाक लागूंक ना. गारफाक तोरां लागून काथावपाची जाली. रायबंदराक गारफो लागला 3 म्हयने फुडास. दिनेश करपेचो रिपोर्ट. पुलिसांचेर राजकीय नियंत्रण नाका. पुलिसांक मेकळेपणान काम करूंक दियात. गोंय पुलीस कायद्यावेल्या परिसंवादात मुंबयचो आदलो पुलीस आयुक्त जुलियो रिबेरोन उक्तायलें मत. आणि फुटबॉलांतली आपली कारकीर्द यादगार करपाच्या बाबतीत बार्सेलोना आणि रियल मॅड्रिड दोगूय सारखेच. फरक ना. पोर्तुगालचो फामाद फुटबॉलर फिगोन उक्तायलें मत. खबरो विस्तारान. गोंय विधानसभेचे येता ते अधिवेशन चड करून हायटेक आनी पेपरलेस आसतले. मंत्र्यांनी सायक्लोस्टायल छापील जापो दिवपाचे दीस गेले. सभापती राजेंद्र आर्लेकराची येवजण आसा त्या कोतान आतां आमदारांक तांच्या प्रस्नाचो जापो लॅपटॉप वा आयपॅडा वरवीं मेळटल्यो. हाचेर 3 कोटी खर्च येतलो, मात तो 1-2 अधिवेशनाक भरून येतलो. विधिमंडळ सचिवालयाचे आयएसओ प्रमाणीकरण करपाचे यत्न सध्या चल्ल्यात. गोंय विधानसभा कामात ह्या मुखार कागदाचो वापर जावचो ना. सगळे काम इलेक्ट्रॉनिक पद्दतीन चलतले. विधानसभेत कागदाचो मातूय वापर जावचो ना. सगळे तारांकीत आनी अतारांकीत प्रश्न आयपॅड नाजाल्यार लॅपटॉपा वरवीं सभाघरा मुखार दवरतले. सगळ्या आमदारांक आयपॅड नाजाल्यार लॅपटॉप दितले. ह्या विशींचो निर्णय अजून जावपाचो आसा. फुडल्या अधिवेशनाच्या वेळार ज्या वेळार केन्ना सरकार ठरयतलें अधिवेशन सरकार बी अशें आमी म्हणून त्या वेळार अधिवेशनाच्या आदी ही सगळी यंत्रणा पूर्णपणे कार्यान्वयीत आसची, पूर्णपणे वर्किंग कंडिशनान मेळची असो प्रयत्न आमचो सगळ्यांचो आसा. ताका लागून आमी एक ठरयल्लें आसा ती म्हणजे गोंयची विधानसभा ही पूर्णपणे इलेक्ट्रॉनिकच्या किंवा इन्फॉर्मेशन टॅक्नॉलॉजीच्या आदाराचेर रावतली. सभाघरांतल्या साधन सुविधांनी सुदारणा करतले. तातूंत ऑडिओ आनी व्हिडिओ सुविधांचा आस्पाव आसा. आमच्या आत्ताची आसतली सिस्टम अपग्रेड करप आनी तातूंतल्यान मागीर हातून पेपरलेस सेशन करप क्वेश्चन आन्सराचे वगैरे अशा पद्दतीचो प्रयत्न आमचो आतां चालू आसा. विधानसभा सचिवालयाचो दर्जो वाडून आयएसओ प्रमाणपत्र मेळपाची येवजण आसा. आमच्या विधानसभा सचिवालय जें आसा तें विधानसभा सचिवालयाचें एकंदरीत कामकाज कार्यपद्दती अदीक नेटान आनी तें पारदर्शी तर आसचेंच, तेच खंयसर कोणाकच वाव आसूं नये डावट आनी शंका घेवपा खातीर म्हणून तें सगळें आमच्या सचिवालयाचें कामकाज काम करणारे कर्मचारी वगैरे ह्या सगळ्यांचो व्यवस्थीत अभ्यास करून आयएसओ सर्टिफिकेशना खातीर एक आमचे तकलेन एक कल्पना आसा. ई टेंडरिंग करपाची प्रक्रिया ह्या आदींच चालू जाल्या. हे सगळ्या कामांक सुमार 3 कोटी रुपया लागतले असो अदमास आसा. आयटीचो वापर करून प्रश्न विचारपा खातीर आमदारांक खासा प्रशिक्षण दितले. वास्कोच्यान आमचो खबराकार सुरेंद्र मडकयकर. गोंय ड्रग्सांचे केंद्र म्हणून जगभर बदनाम जाला हाचो आनीक एक पुरावो. फामाद आयरिश रॉकस्टार बॉब गेल्डॉफ म्हणटा गोंयाक तो वळखता फक्त बऱ्यापैकी ड्रग्स मेळपाची एक सुवात म्हूण. ताका जाय ते आनी ताच्या आवडीचे ड्रग्स आतां मेरेन ताका गोंयच्यान मेळ्ळ्यात. बांबोळे थिंक फेस्टात कॉन्सर्टा खातीर आयिल्लो बॉब गेल्डॉफ कॉन्सर्टात आनी उपरांत मिडिया कडेन ही गजाल जाहीर उलयलो. बांबोळे चालू आशिल्ल्या थिंक फेस्टान आयरिश रॉकर बॉब गेल्डॉफ वांटेकार जाला.
ह्या वेळार उलयतना तांणी ही म्हायती दिली अशी खबर PTIन दिल्या. आयरिश रॉकर बॉब गेल्डॉफ म्हणटा, म्हाका सगळ्यान बरे ड्रग्स दिवपी राज्यांत येवन हांव खोशी आसा. जेन्ना हांव शिकतालो तेन्ना गोंयांतल्यान म्हाका बरेंतले बरे ड्रग्स येताले. हे ड्रग्स धाडपी कोण आशिल्ले हें म्हाका खबर ना, मात ते गोंयांतल्यानूच येताले हांव जाणा. गोंय म्हणजे ड्रग्स असो म्हाजो समज जाल्लो. 14 वर्सांचो आसतना गोंय आनी ड्रग्साची म्हाका वळख जाली. कार्यावळी करपा खातीर मुंबय आनी बेंगलोराक हांव खूब फावटी पावला. गोंयांत मात पयलेच फावट पावला अशें गेल्डॉफान सांगलें. बॉब गेल्डॉफ मुखार म्हणटा, हांव कॅथोलीक जुंव्यावयल्यान म्हळ्यार आयलंडाच्यान आयला तेन्ना हांव 14 वर्सांचो आशिल्लो. गोंय म्हणल्यार सोबीत दर्यावेळो आनी ड्रग्स असो म्हाजो समज आसलो. त्या खातीरूच गोंय पळोवपाक हांव आयला. संवसारांत गोंयची ड्रग्स राज्य म्हूण कशी बदनामी जाल्या हें ह्या गजाली वेल्यान दिसून येता. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. अजून शीं धड पडपाक लागूंक ना, मात गार्फाक तोरा लागून काथावपाची जाली म्हळ्यार तुमकां खरें दिसत? रायबंद्रा एक गार्फ इतलें फुडास लागलां आनी म्हयन्याभरात आंबे पिकतले. त्या घरच्यांनी ह्या गार्फाक वंडर ट्री म्हणून नांव दवरलां. ते गार्फ खंय वर्साक 2 ते 3 फावट लागता. दिनेश करपेचो रिपोर्ट. अजाप जाव नाकात, हे खरेच आंबे. आतां खंय तरी नोव्हेंबर उजवाडला, मात हांगा पळयात, गार्फाक तोरा जावन कातावांक पावली. आंब्याचो सीझन तसो हरशी फेब्रुवारी ते माय मेरेन चलता, मात ह्या गार्फाक नोव्हेंबरातूच तोरा लागल्यात. निलेद मोंतेरोचे फामिलीचे हे झाड. गार्फाक तांणी नांवूच वंडर ट्री दवरला. ती सांगता ते कोतान ते गार्फ वर्साक 2 ते 3 फावट लागता. This mango tree was planted, or rather in 19, I think it was 2005. Within 3 years, it yielded fruits. And now we see that this tree is such a wonder tree that it gives crop every 3 months. That is, throughout the year we have mangoes on this tree. Now the manure, we only put organic manure, whatever is there, leftovers of the house, the kitchen waste, all these things are put here and covered with sand. रायबंदरा सावन व्हिडिओ जर्नलिस्ट दिनेश करपे, प्रुडंटा खातीर. आता घेऊया एक विसव.